नमस्कार अनुपमा भट शेड्रसा कुकिंग चॅनल पूरा जनके स्वागत. आमगेल मंजेश्वर देवाले जेवणा प्रसादां भितर कुवाळा ससम कितले फेमस की तितले फेमस हांगाचे बटेट आनोणचे. हे कशें करचें म्हूण पळया, 2 नमुनेर करताचे. एक बटेट तोळून घालून, एक बटेट शिजोवन. हांव हांगा शिजोवन करचें दाखयता आसा, तेन्ना तुमकां तोळून कशें करचें म्हणून सांगता. आतां हांव बटेटाचे 1 कील बटेटा मेजरमेंट सांगता आसा. बटाटो साल काणू सण सण स्क्वेर पीस शिंदून हांव उदकांत घालून दवरला. आमी आतां तोळण काडचें वय म्हूण जाल्यार हे उदकांत तोळ काडचें आनी ताका मीठ लावन दवरचें एक 10-15 निमिशां. मागीर तें तोळण काडचें. तेच्या शिजोवन करचें वय म्हूण जाल्यार हे कितले बटेट शिजच्या उद्दा जावं पळय तितले थोडेय उद्दा दवरचे आनी हे बटेट तांतूं भितर घालून शिजत घालचें. ते शिजे भितर आमी हांगा ताजे लोणच्या मसाला रेडी करुया. एक 3-4 चमचे नारळेलें तेल हून केलें आनी हाका जावका जाल्यार मिरसांग घाली. एक 4-5 गांवची मिरसांग, एक 10-12 बेडगी मिरसांग घाल्या हांव हांगा. तुमकां जावका जाल्यार मिरसांग चड उण कोर येता या तीख जाल्यार बटेटा क्वांटिटी पळोवन मिरसांग डिसायड करायची. आतां एक 5 निमिश भाजीतना हे मिरसांगे कलर चेंज जाता आनी मिरसांग पुरा फुगल्या वरी जाता. तितले जाताना मिरसांग भाजल्या म्हणल्यार आतां हांव ती मिरसांगे तेलान दुखून काण घेता. आतां आनी हांव हींग भाजयता. तुमकां जाय जाल्यार हे हींग आनी हे सासम पटपटायतना पळय ताजे वट जाय जाल्यार मिरसांग भाजून घेवं. आमी मिरसांगे क्वांटिटी चड आसा देखून हांव सेपरेट बदला. आतां हे तेलां भितर हींग घालून हींग फुल्लू स्टार्ट जातना हाका 1 चमचे सासम आनी 1 चमचे मेथी घालता. ते दोनी पटपट जाल्ले म्हणटना हांव हाका 1 चमचे कोथंबीर घालता. ते कोथंबीर हे पुरो करतना उज्ज सान आसूं कोथंबीर घालून ते लायक फ्राय जावता लायक करून भाजून घेता. ताजी कलर चेंज जावन पुरबोळ येतना हांव बंद करून दवरता गॅस. आतां आमी हे पुरो वट्टू घालून वाट्टुया. हाका पळयाची सान एक लिंबी हा तितले व्हड चिंचांबाचे एक चिंचांब घालता आनी ताजे वटू मीठ घालता. मीठ आमी बटेटाकय घालचें आसा ते देखून पळोवन घालका. आतां हें हांव स्मूथ पेस्ट करून वांटून हाडटा. आतां बटेट शिजले की पळया बटेट शिजला हांगा. आतां हांव कसं करता म्हळ्यार थोडें मीठ घालता. बटेटाक मीठ घालून एक 5 निमिश खतखत हाका इता म्हळ्यार ताका मीठ लागू का नातल्यार मागीर ताका तितलें मीठ तांडून घेना. आतां हांव तें स्मूथ पेस्ट करून हाडलें आनी हें पेस्ट हाका घालता. तेच आमी तोळण काडचें वय म्हूण जाल्यार ह्यो मासोल वांटून हाडूं. मासोल खतखताचो आनी ताका फण्ण घालचें. मागीर ताका आमी तोळून दवरलेलो बटाटो मिक्स करचो. बट आमी शिजोवन करता आसा देखून शिजयलेले बटेटाक आमी मासोल घालो आनी ते मिक्सरा उदकांनी धुवन घालून लायक करून खतखताचे. हे अक्समा खतखतायल कुडला एक फण्ण घालल्यार आमगे लोणचें रेडी जाता. आमगेल्या देवस्थाना भितर लोणचें खतखताचें आसा. छडते आमी जेवणा बसतना उन लोणचें वाडचें तें पण ते करबेव ससम 3-4 चमचे तेलां भितर घालून फण्ण घाले कुडले हा सुपर टेस्टी आमगेले देवाल प्रसाद तुले बटेटा लोणचें रेडी जालें. ट्राय करा. धन्यवाद.